हांवें सांगलां न्ही रे की हेजे पयलू एक 15 दीस पयलू किंवा 1 म्हयन्या पयलू सद्या गँग वॉर जाल्लें आशिल्लें. हांवें म्हणलां की कायदो आनी सुवेवस्थेचेर आतां प्रश्नचिन्ह निर्माण जाल्लें आसा. संपूर्ण गोंयच्या लोकां भितर आज एक भिरांत पसरलेली आसा आनी आड वाटेक बीन आमी कितें जर मारलो जाल्यार आमी सजमोवपाक शकता लिपोवन दिवपाक. पूण भर शहरान आनी त्यो बीन राजधानीन अशे तरेचे प्रकार घडटात तर पण बरें जालें. तेका घरा कडेन जो एंटायर जो आज तुमी केल्लो व्हिडियो जे CCTV कॅमेरान हें सगळें बंद जाल्लें आसा दॅट इज द बेस्ट किंवा बिगेस्ट एविडन्स. खरें म्हणल्यार आज हें जावन म्हाका दिसता आतां जवळ जवळ 8 वरां जालीं. खरें म्हणल्यार 2 वरां भितर तुगेलो एक्यूज जे आसा ते बिहायंड द बार्स आसताले पूण अजून पर्यंत तें कांय जाल्लें ना. कारण गोंय इलोसो जर आसलो जाल्यार प्रत्येक पावला पावलाची CCTV कॅमेरा आसा आनी व्हॅनान एटॅक न करता आसतनाच गाडयांनी म्हणजे 2 व्हिलर्सान येवन त्या व्हिलर्साचो नंबर सगळ्यांक खबर आसा तो ट्रेस करपाक एक इजी आसा. दुसरी गोश्ट त्या एरियान कोण कोण थंय मोबायल कारण आयज टॅक्नॉलॉजी इतली वाडिल्ली आसा की कोणाचो मोबायल आणि थंय कोण तर तुमच्या माध्यमांतल्यान व्हिडिओ कोण तरी करता म्हणजे मोबायल कोणाचे थंय ट्रेस जाल्ले आसा तांकां म्हणल्यार पयलू इन्क्वायरी करून ढाप करून तेजी चवकशी जावपाची गरज आसता. पण तें म्हाका दिसता अजून पर्यंत ताची जालें ना. पूण सोयरूबाब वेळीप थंय आशिल्लो ताची इंट्रोगेशन किंवा ताची जबाब जवळ जवळ 3.5 वरांचेर घेतिल्ले आसात बीन. आय एम ऑल्सो फॉलोईंग दीस मॅटर विथ द DGP होम डिपार्टमेंट. आय एम ऑल्सो गोईंग टू फॉलो दीस मॅटर विथ द ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर. पण एकूच गोश्ट सांगतलो हो जो आज जो एटॅक जाल्लो आहा सर्वसामान्य लोकांचेर जाल्लो आसा अशें हांव म्हणटलो. लॉ अँड ऑर्डरा बाबतींत सारकी निराशा हातीक लागता. लास्ट इयरच्यान पळयता खुबशे इन्सिडंट जाले आमी एक्शन घेतले म्हणटा. फॉर एक्झाम्पल हावस डिमॉलिशन म्हणा, जॉब स्कॅम म्हणा, आतां हे प्रकरण म्हणा, सावथाचे गँग वॉर. सर कांय जायना. सुवेवस्था कायदो आयज सारको आसा काय हांवें म्हणलं न्ही रे एक प्रश्नचिन्ह जालो म्हणलं न्ही रे. आतां आसा काय कितें हो विशय जालो न्ही. म्हाका दिसता घडये हें एकंदरीत जें आज कितें घडत आयिल्लें आहा गोंय सारकेल्या एका शांती प्रदेशाचेर किंवा राज्याचेर अशे तरेची परिस्थिती निर्माण जावपाक जायना हें म्हजें प्रामाणीक. आनी बाकीच्यो व्हडल्यो स्टेटी आहा आज हें कॉम्पॅक्ट गोंय आसल्या कारणान इजिली ट्रेस जावपाक शकता. आनी म्हणूनच हांव म्हणटलो की सिरियसनेस हितून दाखोवन हेजेर कल्प्रीट बिहायंड द बार आनी ज्यो काही गोष्टी ज्यो कायद्याच्या दृश्टिकोनांतल्यान जर आहा त्यो जाग्यार घालप दिवसा जो भंय आहा लोकांमध्ये तो आतां भंय ना कसो दिसता. कित्याक हेजे वयल्यान एकंदरीत हेजे वयल्यान दिसलें ना तें एपिसोडा वयल्यान दिसलो. कारण भर शहरान जर हें जर जाता जाल्यार हे जे गुंड म्हणुया किंवा हे जे लोकांनी आज एटॅक केल्लो आसा त्या एटॅकाचेर तांकां पुलिसांचो भिरांतूच ना अशें हें सिद्ध जाता. आय कॅनॉट कमेंट ऑन युअर द क्वेश्चन. पूण कशें आसा होम मिनिस्टर ही जबाबदारी एका पुलिसांची जावन आसा आनी पुलीस कितले तरेन हें करता. म्हाका पूर्ण खात्री आसा की पुलीस ह्या सगळ्यांक धरून हाडटलेच. पूण धरून हाडलो प्रश्न सुटावो जावपाना. म्हाजी मागणी आसा की मुळा पासून वचपाक जाय. कोण हेजे फाटल्यान आसा तो सोदून काडल्यारूच खरी ह्या पुलिसे भितर कुवत आसा अशें हांव म्हणटा. तुवें म्हणल्यार कोण हेजे फाटल्यान आसा हें सोदून काडपाचें. हो दिसा ढवळ्या जो हल्लो जाला तेजेर मागीर राजकारणी कोण आसा अशें दिसता तुका? हाजेर कांय उलोवपाक शकना. आतां राजकारणी हें करपाक शकतले अशातले कांय गोश्ट ना. अशे कितलेशे आसा कारण रामा सारकेलो ज्या वेळाचेर तो खुबशे इशू तेणी हातान घेतिल्ले आशिल्ले. बरेचशे सामाजीक कार्यकर्ते बरेचशे ताणें घेतिल्ले आसा. सो तो येणारो जो वेळ येतलो पयलीं तो तुमकां सांगतलो कितें. रामास कंडिशन इज व्हेरी क्रिटिकल हांव म्हणा. पूण ज्या तरेन ताका जो मारिल्लो आहा म्हणजे तेजो दोळो सुद्दां इतलो सुजिल्लो आहा तो उगडोच करपाक शकना. ताच्या दोळ्यांतल्यान रक्त भायर सरता. ताजो रिपोर्ट्स अजून येवपाचे आसा. ब्लड रिपोर्ट्स येवपाचे. ब्लड रिपोर्ट आयले नंतरूच ते काही गोश्टी कंडिशन कितें आहा तें आमी उलोवपाक शकता. बट ही इज कॉन्शियस. ताका खबर आसा तो उलयता तो एका दोळ्यान पळयता असो सगळें जाता. बट ज्या तरेन परिस्थिती आमी पळयली चाकांची म्हणून ते भायर घेवन मारिल्ले आहा पळय ते पळयल्यार सामकें आंगार सामको काटो.
कितें सांगलां सर तेणी वळखता बी म्हणून हय हय ताणें म्हणिल्लां की आपूण दोग जाणांक सामको वळखता हें आनी तेंच खरें एक हें आसा प्लस सोयरून ऑलरेडी दिलें न्ही सोयरू इज फ्रॉम युअर फ्रेटर्निटी ओनली सोयरू हॅज ऑलरेडी एक्टिविस्ट म्हणून एक प्रश्न करपाक जाय तुमकां एक बेटे विचारतात जशें उत्तर प्रदेशाक गुंडांची घरां मोडिल्ली तशी गोंयांत आज जांच्यांनी रामाचेर अटॅक केलो त्या गुंडांची घरां मोडटली गोवा सरकार विचारूं शकता तुमी गोवा सरकाराक हांवें ऑलरेडी म्हज्या सगळ्या लोकशाहीच्या खांद्या कडेन हांवें हें केल्लो आसा उत्तर दिल्लें आसा तुजो प्रश्न हो दुसरो आहा डोंट मिक्स अप द इश्यू लेट मी बिकॉज तूं एक्टिविस्ट म्हणटा पळय न्ही गोविंद गावडे तूं एखादो वळखनासतलो ते मागीर तुका वळख थँक्यू